आपलो धर्म निश्चितपणे पाळचो, परंतु दुसऱ्याच्या धर्माक वायट म्हणटली, दुसऱ्याच्या धर्माचेर आघात करचो न्ही, दुसऱ्या धर्माच्यो भावना दुखोवच्यो न्ही अशें ह्या सगळ्या हातूंतल्यान हांव सांगता आनी हाचो निशेध करता. भाऊ तुमकां अशें म्हणपाचें की एंटी सनातन धर्मी हय एक्झॅक्टली एंटी सनातन तो वागता, परत करता. शक्तीची खंयची ती शक्तीची जी आमी उपासक आसा सगळे, संपूर्ण जग आसा, संपूर्ण देश आसा, ताजी तो थट्ट करता आनी त्यामुळे ताचो निशेध. नमस्कार. आजच्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमच्यामध्ये आमचे केंद्रीय मंत्री श्री पद्मावत नायक आसा, मॅडम दिलारा लोबो, मॅडम मिस्टर मायकल लोबो आनी एक्स मिनिस्टर दयानंद मांद्रेकर. राहुल गांधी हांच्यांनी केल्लो स्टेटमेंट इंडिया अलायन्स हो शक्तीचो विनाश करपा खातीर आसा. ह्या तेज्या स्टेटमेंटाचो हांव निशेध करता, कंडेम करता. आनी हो ज्या पद्दतीचो स्टेटमेंट तांच्यांनी आपल्या भाशणांतल्यान वापरला की सनातन हिंदू धर्मा खातीर पुराय देशांतल्या लोकां खातीर शक्ती हे भक्तीचें स्थान आसा आनी पुराय देशांत अशी कितलीशीच शक्तीपीठ आसात आनी ह्या शक्तीपीठाचेर आस्थेक भावनेक हिंदू धर्मीयच न्ही तर बाकी धर्मीय लोक सुद्दां जे आसा पळय न्ही ह्या शक्तीपीठांचेर वता. त्या शक्तीपीठांचो नाश करपाचो किंवा विनाश करपाचो कोणी येवचचें न्ही, कोणी तेजो विचारय करचो न्ही आनी खरोखरूच हिंदू धर्मीय तांकां वगी रावचे ना. अशा पद्दतीच्या स्टेटमेंटाचो हांव म्हज्या समेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांव निशेध करता आनी सगळ्यांनी ताजो निशेध करचो. आमी सदोदीत शक्ती रुपी माता जी म्हणटा दुर्गा माता, गोंयांत आमी शांतादुर्गा, गोंयांत आमी सातेरी माता हांकां सगळ्यांक म्हणटा आनी त्याच बरोबर आमी शक्ती रुपी माता ही आमची नारी शक्ती जी आसा तिका सदोदीत आमी वंदनीय म्हटल्या. म्हणून तर आमी सगळ्यात पयलीं माननीय मोदीजींच्या 4 पिलरात आमी नारी शक्ती ही सगळ्यात श्रेष्ठ शक्ती सांगल्या, मागीर युवा शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण. आमी नारी ही आमकां वंदनीय आसा, वंदनीय माता आसा. म्हणून देवी रुपी आशिल्ली आमची शक्ती रुपी आशिल्ली माता ही आमच्या खातीर वंदनीय आसा. तेजी थट्टा कोणी करची न्ही आनी तिजो विनाश करपाचो कोणीच केन्ना येवचचें न्ही. त्या खातीर आनी खऱ्या अर्थात आमी जेका म्हणटा म्हणजे ह्या शक्ती रुपीचो आशिर्वाद हो भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान सदोदीत आसतलो आनी जे शक्ती रुपी ह्या शक्तीचो विनाश करपाक सोदता तांकां लोक दाखोवन दितले. आनी येता ते 4 तारखे दिसा म्हाका दिसता हाजो रिजल्ट आमकां पळोवपाक मेळटलो. ह्या सगळ्या म्हणजे देवी रुपी शक्ती रुपी देवीचो आनी शक्ती रुपी नारींचोय बी आशिर्वाद हो भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान आसतलो, कमळाचेर आसतलो, माननीय मोदीजीचेर आसतलो, परत एकदां हे सरकार हाडपा खातीर आसतलो. आनी त्या शक्ती रुपी शक्तीचो नाश करपाक जो सोदता तांकां नारी शक्ती तर आसाच आसा हे सगळे जाण दाखोवन दितले. कारण त्या खातीर आज परत एकदां समेस्त गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव काँग्रेसचे लिडर जे भारत जोडो आनी कितें करपा खातीर एनडीएचो लिडर, कारण एनडीएक प्रत्येक फावटी म्हणजे जावं तो मागीर स्टॅलिनाचो मिनिस्टर फ्रॉम द तमिळनाडू मिस्टर स्टॅलिन आनी बाकी ताचो चेडो आनी बाकीचे सगळे एनडीएचे वेळच्या वेळी सनातन हिंदू धर्माचेर आघात करपाचो जो तेंच्यांनी प्रयत्न केला हे हिंदू धर्मीय विरोधी आसात. ह्या सगळ्यांचो हांव समेस्त सगळ्यांच्या वतीन परत एकदां हांव निशेध करता आनी सगळ्या जाणांनी म्हणजे हांचो निशेध करप गरजेचो आसा. हांकां हांची जागा दाखोवन दिवप गरजेचो आसा. लोक ह्या तेंच्या विशयाचेर केन्नाच वगी रावचे ना. आमकां ही शक्ती रुपी किंवा शक्तीपीठ हे प्रत्येक गोंयांत तर विशेष करून आमी आमची सातेरी मातेक सुद्दां शक्तीपीठ बांदलेलें आसा, शांतादुर्गेक आमी शक्तीपीठ बांदलेलें आसा. ह्या गोंयकारा खातीर शक्ती रुपी माता ही वंदनीय आसा. ती सदोदीत आमच्या खातीर ही शक्ती रुपी माता ही कायमची वंदनीय उरतली आनी सगळ्या लोकांनी ताका एकदां दाखोवन दिवचें इतकेंच सांगता आनी हाची प्रश्न सोपयता. इंडिया सॉरी हांवें फक्त इंडिया येती इंडिया नॉट एनडीए इंडी इंडी इंडी. यो निवेदन दिवपाक सर हांवें वडे घातलेलें कॅनूर रोड जाली कितलींच वर्सां म्हाज्या